एक इन्सिडन्स घडलो जीएमसीन आमचो वास्कोकार ट्रिटमेंटा खातीर म्हटल्यार तेज्या मिसिसीक सडनली कॅच येयला म्हणून तो खंय तरी जीएमसीन गेल्लो कावंटरार भितर सरून एडमिशन करून तो जेन्ना डॉक्टरा कडेन पावलो डॉक्टरान ताका तेजी हिस्ट्री विचारता तूं खंयच्यान येयलो काय म्हणून विचारलें ताका आनी वास्कोच्यान म्हटल्यार ताका सडनली तेणी सांगलें गेट आवट म्हटलें. म्हाका सांगूंक दिसता की वास्कोकारांक अशें ट्रीट करपाचें. व्हायरस हो आमी हाडूंक ना वास्कोकारांनी, हो फूल जगान व्हायरस जाल्लो आसा, फूल वर्ल्डान व्हायरस जाल्लो आसा. पूण एक सिस्टम आसता, कोण वयता ताका बरो ट्रीट करप आसता, हे भशेन करप नासता. हांव आमच्या हेल्थ मिनिस्टराक सांगूंक सोदता की ज्या डॉक्टरान असो ट्रीट केला तेजेर इन्क्वायरी जावपाची गरज आसा. इवन हांवें आमच्या ऑनरेबल MLA फोन कॉल करून सांगलें की तूं पर्सनली फोनार उलय, इवन CMा कडेन उलय म्हणून. इवन हांवें ऑलरेडी आमच्या हेल्थ मिनिस्टराक इन रायटींग लेटर केलेलें आसा की हेजेर एक्शन जावपाक जाय. जीएमसीनूच न्हू दुसऱ्या डिपार्टमेंटांनी सुद्दां वास्कोकाराची हालत तीच केल्ली आसा. अशें घडपाक जायना. हांव सांगूंक सोदतां की वास्कोन जेन्ना आमी लॉकडावन मागताले तेन्ना लॉकडावन केल्लें जाल्यार ही परिस्थिती येवची नासलेली. तेका लागून वास्कोकार सफर जातात आनी हेच्या फुडें सफर जातले, कळ्ळें न्हू. समज जो पर्यंत लॉकडावन हे वाडयना ते पर्यंत आमी कांयच करूंक शकना. हे व्हायरस वाडत आसा आनी आमच्या इवन हेल्थ डिपार्टमेंटान आमच्या कॉटेज हॉस्पिटला कडेन आमचे कडेन हे हाती भायर चल्लेलें आसा, हांगासर बेडी ना. तेका लागून हांव रिक्वेस्ट करता हेल्थ मिनिस्टरा कडेन की जे हो इन्सिडंट जाला आमच्या गौरीश बाबा खातीर हो असलो फुडें आनी कोणा वास्कोकारांचो जावचो न्हू, तेजेर कडक कारवाई जावची. हांव म्हणिना डॉक्टराक सस्पेंड कर हे, पूण इन्क्वायरी जावपाक जाय हे डॉक्टराचेर. असो ट्रिटमेंट जावंक जायना. सपोज तो हार्ट पेशंट आसलेलो आनी ताका परत व्हर म्हटलेलो जाल्यार कितें जातलें आसलें सिच्युएशन, कितें जातलें आसलें. हांव रिक्वेस्ट करता हेल्थ मिनिस्टराक तसोच आमच्या CMाक तेणी हेजेर एक कितें तरी डिसिजन घेवपाक जाय.